गीत घेवया पेज नंबर 20 A36 तुझें कुटुंब एकठांय जाता. बापा आमचो तूं मोग करताय आमची मोदें जेजूक धाडटाय हो मोग कळकून दिन वाचतां आपले जिवीत तुका भेटूं तुझें कुटुंब एकठांय जाता बाबत विश्वास मोग तुमकां सगल्यांक माय मोगाचो येवकार दिता. आयज आमी पोरचे राज्याच्या दिसाचे मीस संभ्रमता रिपब्लीक डे. आमच्या देशा पासत आमी मागया. आमी जाणो की आमकां कॉन्स्टिट्यूशन 1950 ह्या वर्सा दिलेलें. इतलीं वर्सां आमी आतां सारलेलीं आसा, तर आमी देवाक आर्गां दिवया आनी आमकां सगळ्या आमच्या भारताच्या लोकांक राख आनी सांबाळ म्हणून आमी मागया. आमी एकूच देश आसा पूण वेगवेगळे राज आसात. गोंय आसा, कर्नाटका आसा, महाराष्ट्र आसा, हे भशेन वेगवेगळो लोक आसा, तरेतरेची पद्दती आसा, तरेतरेच्यो भासो आसात, पूण एक देश हो आसा. तर आमी जाणो कशे भशेन आमी सगळीं जाणां देवाची भुरगीं आनी आमच्या देशा पासून मागया. तुमची खाजगी मागणी आसा ती मनान दवरात. ह्या मिसाची जी खरी 3 देसां आसा ती मनान दवरून आतां आमी भक्तीपणी ह्या मिसान वांटो घेवया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकूट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आमी सगळीं देवाची भुरगीं, तर आमी देवा सारकीं जावंक जाय. आमच्या उतरांनी, कोन्यांनी, चिंतनांनी, चालींत आसा आमी, पूण केन्ना केन्नाय चुकता. तर हें पातक आमचें पुसून काड म्हणून देवा कडेन मागया आनी आमचें जिवीत अदीक ताच्या एकवटान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान चलूंक आमकां मदत कर म्हणून आतां हे मागण्यांतल्यान आमी विनंती करया. हांव पातकी सोडपू दितात देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उंचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सुद्दां सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. तकले बागून हो आशिर्वाद घेवया. सोडपू दितात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. मागुया. सर्वेस्परा, स्वर्गा संवसाराच्या रोशनारांनी दोनया स्वतंत्रताय जोडलेल्या आमच्या देशाक पोरचे राज स्थापन करून ह्या वरवीं वाडत्या राष्ट्राची जबाबदारी आम्हा समेस्तांचेर वांटून घेवंक तुवें आमकां निर्मिलें. खरें आनी शाश्वत व्हडतेपण कशें जोडचें तें आमकां शिकय आनी तुज्या पुताची देख घेवन येरांक आमचे चाकरेक लावूंक सोदिनासतना आमीच उदारपणान येरांची सेवा करूंक आनी आमच्या लोकां खातीर आमचो जीव दिवंक तूंच आमकां चलोवन व्हर. आमच्या सुम्याच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. देवाचें उतर आतां आमी शिंतिदान आयकुया. भाग्यवंत पावलो
तिमोथाक बरयलोली पयले चिटी वेले वाचो. प्रितीच्या सगळ्या आदीं हांव मागता तें हें, समेस्त मनशां खातीर प्रार्थना करात. मागणी, विनोती आनी दिनवासणी स्तुती, भोव करून राजां आनी उंचल्या अधिकाऱ्यां खातीर आमचें पूर्ण भक्तीपणाचें आनी मर्यादेचें जिवीत आमी शांतीन आनी सवस्थकायेन जियोवचें पासत. हें बरें काम आनी देवा आमच्या सोडवणाराक मानता तसले सगळ्या मनशांनी सोडवण सोडलोली आनी स्वताची ओळख घेतलोली ताका जाय. कित्याक देव एकलोच आनी देवा आनी मनशां मदेकत मोदेस्तूय एकलोच, क्रिस्त जेजू. तोय मनीस ताणें समेस्तांचे सोडवणे पासत आपणाकूच बोली कसो समोर पिलो. हाची गोवाय ताणें पुरत्या काळार दिली आनी हाचो निरोपी आनी धर्मदूत आनी विदेशां सोरी वावरताचो आनी स्वताचो धर्मशास्त्री म्हाका नेमला. देखून नितोळ मनान हात उबारून राग आनी वाद विवाद नासतना दादल्यांनी वेतातूय मागणें केलोलें म्हाका जाय. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो. म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. सगळीं म्हणया, म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. हो पळे हांव तुका प्रार्थिता, तुज्या पवित्र मंदिराक पळोवन हात जोडून मागणें करता. तर म्हजे विनोतीचो आवाज आयकून घे. सबाब, म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. सर्वेस्पर म्हजें बोळ आनी ढाल, ताचेर म्हज्या काळजान विस्वास दवरलोलो. ताणें म्हाका आदार दिलो आनी म्हज्या आंगांत नवो जीव भरून आयलो. देखून सगळ्या काळजान ताका दिनवासता. सबाब, म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. सर्वेस्पर आपले पोरशेचें बोळ, ताणें मागलोल्यांक तारुणाचो किल्लो तो. तुजे पोरशेक तारण दी, तुज्या दायजाक सुकेस कोर. तांचो गोंडी जा, सदांकाल तांकां उखलून व्हर. सबाब, म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो देखून सर्वेस्पराचें नांव थोर जावं. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. पुताचेर विस्वास देवतात तांकां सास्ताचें जिवीत मेळटा. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. जुआंवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपणाचेर विस्वास दवरलो त्या जुदेवांक म्हणलें, तुमी म्हज्या उतरा पोरमोणे चलशात जाल्यार तुमी म्हजे खरे शिस्त जातल्यात आनी तुमकां सोत कळून येतले आनी सोत तुमकां स्वतंत्र कोत्तले. ताणें ताका म्हणलें, आमी अब्रामाची संसद आनी कोराराचेच गुलाम आनी केन्नाच जावंक ना. आमी अब्रामची सोसत आनी
कोणाचेच गुलाम आमी केन्नाच जावंक ना. तुमी स्वतंत्र जातले अशें तुमी कसो म्हणटाय तर जेजून तांकां प्रतिबाळ केलो. हांव तुमकां सत सांगता, पातक करता तो पातकाचो गुलाम सदांच घरांत उरोना, पूत तो सदांच घरांत आसा. ह्या पासत पूत जर तुमकां स्वतंत्र करीत तर तुमकां खरीच सुटका मेळटली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेन्ना आमी आमच्या घोराब्यांत जियेता तेन्ना भुरगीं ल्हान आसतात तेन्ना भुरगीं म्हणना हितून पांय मायचे आयकतात. मागीर व्हड जालीं की ना तीं चिंतूंक लागतात. तर कितें सांगलें जाल्यार आनिकूय म्हणना हितून कारण आसात दुसरे भाशेन पळोवपाक, चिंतपाक, करपाक. मागीर कितें जाता, आमी समजतात की तीं आमचें आयकनात, ओ तीं एकाच वाद्याची अशें जावंक लागता. आमच्या मना मदें भेद वाडोंक लागता. आतां सत कितें तर, सत आमी सगळ्यांनी सोदूंक जाय. आदीं आमी ते भाशेन करताले हांव, पूण आतां काळ बदललेलो आसा, वेगळे तरेन करूंक जाय न्हय. पूण कितलें वेगळेपण तातूंत येवंक जाय तें आमकां कशें कळटलें. आमी आदलेंच घेवन उरता, आतां तीं नवी भाशेन पळयतात. हाका लागून हो तोणटो टेन्शन आमचे मदें वाडत वता. म्हणटच सत कितें, आमकां तर सत कळोंक जाय जाल्यार पयले सुवातेर जी आमची चिंतना, आमची भावना आसा तातूंतली आमी स्वतंत्र जावंक जाय. आमी खूब पाटी तेच चालीनूच रुजून आसा. थिंचोर आतां आमी स्वतंत्र ना, तें आमी सोडून दिवंक शकूंक जाय. कशें करतले आमी? हांवें तुमकां सांगलां कशें करूंक जाता तें. आमी आयकलां की जेजू आमकां ही स्वतंत्रताय दिता म्हणून. आमी तर ताच्या उतरांत रावत, आयज आमकां सांगलां ताणें, जाल्यार तो आमकां सत कितें तें शिकयतलो. उतर जेजूच जावन आसा देवाचें उतर, शब्द. तो ताचे सवे तर आमी एकवटून रावत जाल्यार तो आमकां आमची चिंतना कसली आसा ती ताका ओपून दिली की ना, तातूंत कितें सत आहा आनी कितें ना तें आमकां कळोंक लागतलें. म्हणटच आमी ताच्या एकवटान रावलीं आनी कित्याकूय पळयलीं, कितेंय तर पळयलें जाल्यार तातूंत सत कितें आहा तें आमकां कळोंक लागतलें. म्हणचें कितें, आतां पळय हांव हें वखलां घालतां, ही तर वखलां तांबडी आसत सगळीं तुमी तांबडी दिसतल्यात, पिवळी आसत सगळीं पिवळी, हिरवी आसत सगळीं ते भाशेन दिसतात. म्हणजे जेजूच तर आमी ताचे बरोबर आसत जाल्यार ताचे भाशेन आमी सगळें पळोवंक लागतलें. आनी हाका लागून जेजूनच आमकां सांगलां, म्हजे सवे रिगून रावात आनी मागीर तुमकां फळां दिवंक जातलीं, त्या प्रमाणे स्वताची फळां. हाका लागून म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी सदांच रातची सकाळची ताका एकवटान रावत तर हें सगळें स्पश्टपणे दिसूंक लागतलें. आनी आमी आमचेच पासत न्हय, दुसऱ्याय पासत मागोंक लागतल्या. ती स्वतान जियेता ती स्वतान जियेनात. जशे भशेन आतां घरांत भुरगीं आनी माय पाय बरोबर असो तोंटो घडटा न्हय, आमी एकामेका पासत मागोंक जाय. कित्याक फकत जेजू सवे आमकां सत कळटलें. आमी कितें करता तेन्ना हांवच म्हजोच दृश्टीकोण सारको म्हणून धरता आनी मागीर आमचे मदें हो तोंटो आनिकूय वाडत वता. ताका लागून ही सगळीं चिंतना, ही सगळीं भावना जेजू सवें दवरली, ताचो पवित्र आत्मा आमकां कितें पळय खरें तें दाखोवंक लागतलो आनी त्या प्रमाणे आमची पावलां मारूंक लागतली. हांव केन्ना केन्ना आमकां सगळो बदल करचो पडटा, पूण आमकां बदल करूंक जायना. कित्याक आमचे आदले चाली प्रमाणेच आमी घडोवन आयिल्लीं आसा.
आनी आमी कितें म्हणटा जावचें ना तें कांय जायना म्हणून ना, कित्याक सगळें देवा कडेन जाता म्हणून आयकलां आमी, तर ते भाशेन आमी ताका एकवटान रावंक जाय. तर आमी जाणो आमचेच मदें न्हय, ह्या सगळ्या संवसारांत कितें चलता तें आमी जाणो कशे भाशेन हे सगळे आपलेपणाचे आनी संवसारी वस्तूंची कामां. म्हणटूच आमकां क्रिस्ताची शिकवण जाय आनी क्रिस्त सवेन दवरलें की ना मागीर आमी ताचेर म्हणलें तूं आमचो मोत मांडटलें हांव, पूण आमचो न्हय तो देवाचोच जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां मेळ्ळलो आसा. त्या प्रमाणे आमी जियेतल्या आनी मोराक बऱ्यान आमी तयार आसतले, कित्याक हे भाशेन जेजू जियेलो आनी तो आयज आमचे सवेन जियेता. पूण हे हिंचोर घडोवन येवंक जाय पयले सुवातेर आमच्या मदें, आमच्या घराब्या मदें. थिंचोच तर आमकां हे भाशेन जिवंक जायत जाल्यार मागीर बाकीचे हिंचोरी हिंच्याय जाग्यार आमकां जिवंक जातलें, कित्याक आमी स्वतान स्वतंत्र जातले. जेजून जो सोत जावन आसा ताचे सवय आमकां ही सुटका मेळटली आनी स्वतंत्रपणे आमचें जिवीत आमी सादतले. तर आमी आमच्या हात अशें उठून धरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारांत तो आमचे कुडींत मनांत ओतम्यांत बरोवन येता. आमचे सवय आसा तितलें सगळें ताचे सवय आसा, कित्याकूच चिटकोन रावनासतना फकत ताकाच हें सगळें ताचेरूच दवरया. सुस्कार भायर सुट्टना ताच्या नांवांत हें सगळें भायर काडया. ताच्या नांवांतूच आमकां पातकांतली सुटका मेळटा म्हणून आमी आयकलां. तर ते भाशेन आमी सोत मानया आनी ते भाशेन आमचें जिवीत सारया. जेजूच्या एकवटान आमची चिंतना भावना चाल दवरया आनी तातूंतली आमकां सुटका मेळटली. आनी पवित्र आत्म्याच्या आसण्यांत आनी प्रेरणांत कितें म्हणूंक जाय, कितें करूंक जाय तें आमकां तो दाखयतलो. आनी ते प्रमाणे आमचें जिवीत जेजूचेर जो खडप जावन आसा ताचे थिरावन आमी आमचें जिवीत सादतले जियेतले. जेजू ही कृपा तुवें न्हयच आमकां पूण आमचे उद्देशी सगळ्या संवसाराच्या मनशा कुळाक तुवें दिलेले आसाय. तांकां सगळ्या जाणांक तुज्या एकवटान दवरता. सगळ्यां पासत मागता, जावं आमचे धर्मीक फुडारी वो राष्ट्रीय फुडारी, घराब्यांत आवय बापायक, हेरा खात्यांनी, इस्कॉलांनी वो दुसऱ्या जाग्यांचेर जे कोण फुडारकार चलयतात तांकां सगळ्या जाणांक. पूण आमी प्रत्येक जाण तरे तरेचो फुडाकार चलयता. आमी सदांच खालती रावन सायबीणमायेन जशे भशेन आपलें जिवीत सारलें खालतीकायेन हांव चाकोर जावं म्हजे सवय तुज्या उतरा प्रमाणे ती भशेन तुजो पवित्र आत्मा दी आमकां आनी आमचें जिवीत चलोवंक आमकां मदत कर. आनी आतां हें सगळें घडोवन येवच्याक सुकली आमची मागणी त्या सांव आनी आमचेंच जिवीत तुका आमी बेडयता हे बेठवणी वरवीं. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 34 C14 देणी आमची. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सुरपदितात देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सुरपदिदार बापा, आमी तुजीं भुरगीं आनी तुजी स्वतंत्र पोरजा. आमचें उपकारी मन
दाखोवंक आमच्या देशाचीं फळां हो उंडो आनी दाका सोरो आमी तुका भेटयता. ती बदलून तुजो पूत तुका भेटयता तें सासणेक बलिदान आमच्या हातांतलें तूं मानून घे आनी आमच्या राष्ट्राचेर आनी राजकारभाऱ्यांचेर तुजो सुबा आशिर्वाद घाल तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं, तुमची सोबे आसूं, आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोदेदारान शासनाच्या देवा, सोर्वकाली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोळ, तोच आमचें पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय. आपले आवयक आंकवार मारयेक पातकांतली निवारून मरणाच्या घासांतली ताणें सुटयली आनी अशें आमचेच संपूर्ण स्वतंत्रतायेची खुणा आनी बोरवाचो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ले आमचे माय बरोबर आनी सर्गीच्या सोळ दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतुनी आमी गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. उंचोलगी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नांवी येता तुका सोय. उंचोलगी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सुसूंक वच्या आदीं जेजून उणो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी साश्णीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावाडताचो गूट परगोठुया. तुझ्या गोरसो आनी पुरो जीवन पडो वरवीं तुवें आमकां सोडोयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवणूक. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडोणी सोडूनची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मासूम मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेल्यो पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बरवासो दरमेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची कखलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतीन मेलिल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजडीत तुमकां मोळ पळोवंक फाव कर
आम्हा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तिचे पोती बा घेवन झुजे बा घेवन दवरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोपदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. भाव भयणीनो, जेजू सोबे आमचें भावपण आमी अणभवता. न्हयच आमी हांगसर पूण आख्ख्या संवसाराक जो लोक आसा तांकां आमी जेजू सोबे एकवटून आसा. तर ताच्याच एकवटान तो आमचे सोबे हे मागणें म्हणटा आनी आमकां सगळ्या जाणांक सुटका सोडवून आनी तारण दिता. तर सगळ्यो आमच्यो गरजो ताणें छाती पावोवच्यो म्हणून आतां ताका आमी एकवटोन ताच्या पवित्र आत्म्यान बरोवन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातखां बगोस आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवचें नोतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटयांचो राखांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणां. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दवरून दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां हांगसर आनी घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी बरो म्हणून तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन आमी ताची एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. म्हजे जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळे वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोवमूलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागता हांव. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सुरशिलो कडसून म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 49 D5 भावार्थाचे दोळे.
मागुया. सर्वेस्परा, तुझ्या पुताचे कुडी रोखताच्या जेवणान तूं आमकां सदांच पोसताय. ताचे वरवीं जेजू कडेन आमचो एक कोट दिसान दीस वाडय आनी ताणें आमकां दिल्ली सेवा चाकरेची देख घेवन समेस्त आमच्या बारोती भाव भयण्यांच्या हिता खातीर संपूर्ण त्यागान आनी उदार मनान वावरूंक आमकां उर्बा दी. अशें एक दीस पृथ्वीच्या सगळ्या लोकां बरोबर एक पोरजा कशी तुज्या मोहिमेच्या राज्यांत आमकां एकठांय हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आनी सर्प दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस एवढें मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाखाणटा. आमेन. गीत घेवया. पेज नंबर 198, R42. तूं जेजू तूंच म्हाका जाय. भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेन बेसांव. जीं कोण दुयेंत आसात तांकां कुडीची मोनाची आत्म्याची आनी संबंदाची पेकोवणी आनी बरी सावध भलायकी फाव जावच्याक मागया. तेच परी जीं कोण आयज आपल्या जल्माचो दीस समोरमतात तितल्याय पासत आमी तांकां बरेपण मागया. काजार जातात काजाराचो दीस मनयतात तांकां सगळ्या जाणांक जेजूच्या कोठान धरून तांचे सवें ताचें सुर्गेचें राज स्थापन जावच्याक तांचे घोराबे तांचें जिवीत उदीक आनी उदीक सुफळ जावच्याक मागया. जीं कोण बुजवण सोदतात कित्याक तांची मेलिल्लीं आसात आनी तांकां देवाची बुजवण जाय तांकां बुजवण फाव जावच्याक प्रवास करतात तांकां देवान मदत करची. तांकां आजून काम मेळोंक ना तांकां काम फाव जावचें आनी काम मेळिल्लें आसा तांकां तातूंत तांचें जिवीत थिरावचें. ह्यो सगळ्यो गरजो तुमच्यो आसात तितल्यो मनांत दवरात आनी आतां हो आशिर्वाद आमी घेवया. सर्वेस्पर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळचो पोरजोड तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. सोत जिवीत आनी वाट हांवूच कोणूच बापाशी वचना बगोर म्हजे वरवीं. भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलो आनी जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. हे देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवन फ्रांसीस कडेन मागचें.
आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता हांव आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकाणटा हांव आमेन. आनी सरपती दाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. Francis Xavier, Wadakura, Rati Sabjamogan, Las Lolia, Besangal Saiba, Nesaramcha. Sambalung amka Gopan tuja besanggal saiba Sharar goincha Sambalung amka Gopan tuja